वेल डिसेंबर म्हटलें काय फेस्टीव सीजन गोंया खातीर काय हें वेगळेपण न्ही पण न्यू इयराक जरी गोंयकार एक्सायटेड असले बाकीचे लोक एक्सायटेड असले पण म्हाका दिसता एक सण जो सगळ्या उमेदीचो म्हळ्यार क्रिसमस ते फक्त मागीर किरिस्तांव भाव भयणां खातीरच न्ही तर आमच्या हिंदूंक सारक्या सुद्दां उमेदीचो कित्याक आमी एकामेकाक मेळटा आमी एकामेकाच्या घरा कडेन भेट दिता गोठो पळयता आनी म्हाका दिसता डॅकोर पळयता आनी एक डॅकोर म्हटलें काय एक अशें नांव जें याद येता तो म्हळ्यार आमचो स्टार मॅन ऑफ गोवा आनी हांव डेफिनेटली अशें म्हटलें काय तुमकां कळटा खंय आसा त्या हांव सद्या आसा आगाशी हांगासर भेट दिता अशा एका कपला कडेन जेंच्यांनी फाटलीं कितकींशींच वर्सां स्टार्स करपाचें मोहीम केलां आनी हांगासर फक्त व्हडले व्हडले दिग्गज सेलिब्रिटीज सुद्दां येता मोर इम्पॉर्टंटली आमचे सगळे पॉलिटिशनां ते आवर्जून हांगा भेट दिता ड्युरींग दीस क्रिसमस टायम सो दीस हॅज बिकम अ रिच्युअल सर वेलकम टू दीस शो हांव जाणा यू टुडे बोथ ऑफ यू लूक रिलीव्ड बिकॉज म्हाका दिसता जशें तुमी सांगलें आयज 7 सुमार यू आर रिविलींग इट ओके कितपत प्रेशर आसता एवरी इयर हें करपाचें एंड वाय सर सारकें सांगपाचें म्हणल्यार एक उमेद कशी जाता आनी हांव गोंयकारांक पळय इतलें हॅपिनेस जाता की आख्खो लोक हॅपी जाता हिंगचोच न्हू ऑल ओवर गोवा बट म्हाका सांगा यू हेल्प हिम आनी म्हाका दिसता एनीबडी हू इज हेल्पिंग यू फ्रॉम द फॅमिली फ्रेंड्स कम्युनिटी नो हाव बिजार इज दीस टू फॉर एक ताजी उमेद हें करपाक आनी ताका सपोर्ट दिवपाक सपोर्ट दिता हांव ताका केन्ना तो सकाळीं उठटा म्हाज्या पयलो 4 तसो हांव उठ्ठा 7 ताच्या उपरांत ताका च्या व्हरोन दिता मागीर उरलेलें म्हजें काम करता आनी म्हाजी तेज्या फुड्यान बसता आनी हें सगळें डेकोरेशन पळय आहा तें हांव करता म्हजें काम तें स्टार रेडी जालें म्हणटच ओके एक इंटरेस्टिंग गजाल की फाटली 17 वर्सां जाली तुमी करता म्हाका खरेंच विचारूंक जाय की वॉट लिड्स यू डू दीस एवरी सिंगल इयर फर्स्ट लिस्ट मागीर येता बट कित्या खातीर करचें कशें दिसता सर सारकें ओपनली सांगता तुका म्हाका अशें दिसता जें पळय हांव लायता न्हू तो ट्युरिस्ट लोक चड येता आनी म्हाका अप्रिशिएट करता अंकल म्हणटा तुवें इतलें केलें कसो करता आनी ती उमेदीन येताय नाचता थिंगा आनी ती आपणाची इंटरव्यू घेताय हय आपणाची इंटरव्यू घेताय म्हणून असो इंटरव्यू घेताय बाय तुका कडेन जातलें म्हणटाय तें ना म्हणटा आपणा कडेन एक करूं जायना म्हणटा घरांत जाल्यार म्हाका येताय पत्ती आनी म्हणटाय तूं अशी कितलीं करता अशीं दॅट इज अ गॉड गिफ्ट म्हणटा म्हाका देवान बोर दिला तें हांव करता सपोर्ट तुमी डेफिनेटली तांकां करता कितें तुमचो रोल आसता बिकॉज वॉट आय नो इज दीस आर नॉट लोखणाचें न्ही हे बांबूतल्यान एवरी इयर तुमी करता ताका मागीर क्लॉथचे ते स्टिकींग आसता बाकीचो सगळो डेकोर आसता कित्या खातीर म्हणून कित्या खातीर म्हणल्यार लोक पळय पयलो तो थोडी लायतालो मागीर ताका लोक एप्रिशिएट करूंक लागलो बरें लायता आनी ताका उमेद वाडली सो तो एक वर्सान एक वाडोवपाक लागलो मागीर तो म्हाका लागलो कलरिंगाक कितें करुया कशें करुया तो म्हाजी आयडियार घेवपाक लागलो तो हे वर्सा असो कलर मारलो जाल्यार फुडल्या वर्सा दुसरो मारया अशें करून हांव ताका हेल्प करता हेर सगळ्या भितरल्या कामांनी आनी ताका अशें करून लोक एप्रिशिएट करता म्हणून ताका आनीक उमेद वाडटा फुडल्या वर्साक इनक्रीज जायत वयताय हे वर्सा 7 जाल्यार फुडल्या वर्सा 8 अशी तेजी उमेदीन तो करता लोकांक डेकोर म्हटलं ना बरें दिसता पण पळोवपाक येता आमी चडशे म्हाका डेकोर हाडटा तेन्ना भायरच्यान कोणाक तरी हायर करपाक लायता तुमी हो डेकोर फूल स्वता तयार करता म्हाका आवर्जून विचारूंक जाय तुमकां की कितको टायम लागता आमकां डेकोर सेटअप करपाक बरी वरां वता हे डेकोर सेटअप करपाक ताका 1908 दीस लागले आतां हे सुरवात ताका तो ऑगस्ट 1 कमेस करता तेन्ना सावन तो आतां 15 पासून डिसेंबर चालूच आसलें तेजें आतां मातशें थांबोवन तो मागीर लायटनींग चॅकअप करता ते सगळे बल्ब आनी हें तें आमचो इतलो टायम लागता डेकोर करपाक ओके तुमी एवरी इयर एक कॉम्पिटिशन करता की काउंट द स्टार्स अँड विन सम प्रायज रायट ओके कोणें व्हेला बिला हें प्रायज केन्ना एक्युरेट सारकें बाबा की ताकाच खबर आसतलें कोणें चोरोना बेश्टें कॉन्सलेशन प्रायज आमी तशें करून दिलाय म्हणजे कोण लागीं आहा 100 जालो जाल्यार 99 कोण आहा 95 कोण आहा प्लस मायनस कोण आहा तांकां कॉन्सलेशन प्रायज आमी दिलाय जायते फावटी पूण सारको एक्झॅक्ट नंबर कोणाचें आयज पासून जावंक ना आतां एक मरे व्हेरी गूड क्वेश्चन विचारता हांव आनी म्हाका एक सांग हें येदें व्हडलें सगळो डेकोर करपाक मरे आमी डेकोर हाडलो जाल्यार एक सर्टन खर्च आसता हो येदो व्हडलो तूं करता ओके स्वता करता पण तरी तुजी जर मॅनपावर जर सायडीक काडल्यार तुका कॉस्ट कितको पडटा करपाक तूं म्हाका स्टार्स नंबर ऑफ स्टार्स सांगचो ना तें कॉम्पिटिशना कितके दुडू मोडटा तूं सर सारकें सांगता तुका हांव केन्ना मेजूंक वचना
आनी हांव तें बारीक जेवन बसत जाल्यार म्हाका हें नाक कशें दिसता पयशा बद्दल सर बरें सांगता तुका पूण म्हाका कडेन देव आहा हांव सदां हांव हिंदू लेगून म्हणना म्हाका हिंदू लोक पळय इतलो सपोर्ट करता की ते म्हणटाय आमी असले केन्नाच होना आनी सर सांगता तुका रागार जायनाका हांवें हे पावटी 3 आकाश देव केले आनी एक बरे व्हडले मनशां दिले तेणें पळय म्हाका इतलो हें केलो आमकोडे लेगून म्हणालो होले दिया जावची ना हांवें इतलें बरें केलें पूण म्हाजो टायम चड गेलो सर कित्याक म्हाका तें कळना जालें चड टायम गेलो म्हाजो तरी पूण हांवें ते 3 केले आनी सर वर्सां तो डेकोरेट हाडीत न्हू 5-6 लाख दिल्या लेगून जावची ना कित्याक पर डे पेमेंट आहा 800 फॉर लेबर हे पर डे 800 तर कोंत करीत सर हांव ऑगस्टा 1 तारीख तो म्हाका दिसता तेंका 3 लेगून जावपाचें ना पर डे 3 न्हू म्हाका कडेन जायना पूण त्या कडेन 3 पर डे 2 जावचीच ना ओके ही इज नॉट क्वांटिफाईंग ऑन द कॉस्ट ओके ऑफ हीज मॅन पॉवर म्हणून बाकीचे जे आसा पळय ताका एक सर्टन कॉस्ट पडटा क्रिसमसाक एक बरें भांगराची चेन किंवा हाताक कानात यू डोंट फील रिग्रेटिंग की बाबा एंड आय कॅन बिलीव दॅट यू नो इट इज नॉट इन थाउजंड्स इट इज मोर दॅन दॅट या शुअर दिसता दिसता ते आमकां जायत येतले आहले कितें करुया आसूं आमची हीच खुशालकाय हे लोक एप्रिशिएट करता लोक आमच्या देरान येता इतलो तेच आमकां खुशालपण आनी व्हडपण लोकांचें मंत्री येता आमदार येता मुख्यमंत्री येता आतां म्हाका दिसता एक रिच्युअल जाला की जे कोण टुरिस्ट वता पळय ते हांगासर येता बऱ्याचशा टुरिस्टांक तुमी वळखाचे ना कितें कोण सेलिब्रिटी आनी कोण ताका ही कम्स वॉक्स इन एंड गोज अशें बरेंच जालें आसा वॉट इज द कॉम्प्लिमेंट द बेस्ट कॉम्प्लिमेंट दॅट समबडी हॅज गिवन टू यू during Christmas that has made everything go away that pain that hard work that amount that you're spending तेकोडे खबर आसतली तो सांग सर चोर ऑपरेशन करता म्हाका त्या दुडवांचे लागून पडलेलें ना कशें इतलो पळय म्हाका ते लोक हें करता ते म्हाका म्हणचें अशें दिसलें म्हाका म्हाज्यान आनी येत ते पाट कितें म्हणून जाता सर थावजंड्सान सांगता तुका जरी तर इस्टार म्हाका 800 रुपीज एक मागलेले हांव तुका नंबर सांगना सारको एक्झॅक्टली पूण 700 or 800 क्रॉस हांवें ही तर हांवें इकलेली म्हाका तर तूं 500 तर हांवें इकलेली जाल्यार इस्टारान दूड चोय सर म्हाजो पूण म्हाजें एक हां जरी तर हांवें इस्टार इकलें जाल्यार देव म्हाका आड उडयतलो कितें उडयतलो सर तेणें म्हाका तें देण दिलां सिकनेस हाडूंक ना कांय ना आनी सर कोत्ता तेन्ना उबगो ना अशें उडोवन आपटून वचना केन्ना हें म्हाका देवान दिवना हें कोणा पडलां अशें म्हण केन्ना म्हणूंक ना उबगोण येयल्या लेगून बसल्या लेगून म्हाका देव आदार दिता ड्युरींग दीस फेस्टीव सीजन ओके आतां सगळे काय म्हाका आमी मेळटले वॉट इज दॅट वन मेसेज दॅट यू वॉन्ट टू गिव बोथ ऑफ यू मे बी यू मॅडम टू ऑल द गोंयकार्स बिकॉज गोंयांतली क्रिसमस ही म्हाका दिसता खूब फामाद लोक आवर्जून गोंयची क्रिसमस पळोवपाक येतात तो सांगता ते भाशेन आतां ह्या जनरेशनाक ह्या भुरग्यांनी ही घरा कडेन करची आनी आपणाक घरदेराकी लावची अशी एक तेजी मेसेज आहा आनी हांवूय तेंच म्हणटा जरी तर ते कडेन इतली जाताय जाल्यार आमी घरा कडेन एक एक करून लावचें अशी आमची लोकांक सांगचें लोकांक मागचें होय सारकें सर सारकें म्हाज्या ही म्हाजी परंपरा जावन आसा म्हाजी शेमाय शेपाय पाय माय हें म्हाका शिकोवन येयलेली आतां हांव भुरग्यांक कितें म्हणटा चड व्हडली मेसेज जरी तर माय बायन तुका पयशे दिले इस्टार हाड म्हूण मडगांवचें ते पयशे तुका दवर आनी तूं इस्टार कर आनी ते पयशे तूं मागीर कितें भाजी कितें हा पूण पयशे व्हरोन थिंग मडगांव म्हणनाका दुसरें तें पेपराचें सर तें 1-2 दिसांनी अशें आंकडे रावता हे 1 म्हयनो लेगून तें इस्टार हें तश सुद्दां तेका लागून हांव भुरग्यांक मेसेज दिता आनी माय बायकूय दिता तुमी भुरग्यांक शिकोयाय जल्द पड म्हाजे वांगडा 2 पावट हे येयले कॉलेजी भुरगे येयले हांवें तेका हें दिलां शिकोवन गेले ते भायर वर्कशॉप ते भायर ओल्ड गोवा म्हाका येलोलो अशें वर्कशॉप दिलां हांवें आनी ती इतलीं हुशार जालीं भुरगीं आनी आतां हे पावटी तीं भुरगीं येयल्या ती म्हणटा आमी घरा 5-5 लायतलीं ओके Anthony Bob, Sukrita Bhai, it's always pleasure visiting people in Christmas and especially in Goa. I think nothing can sum that up. But म्हाका एक खरेंच बरें दिसलें की
तुम्ही फक्त क्रिसमसाच्या हितून डॅकोर तुम्ही एकामेकाक दिना तर म्हाका दिसता यू शेअर अ लॉट ऑफ हॅपीनेस लोक येता आतां यू नो आय सॉ अ लॉट ऑफ पीपल क्लिकींग फोटोग्राफ क्लिकींग सेल्फीज Without आणि light. मोर इम्पॉर्टंटली येस विदाउट लायट अँड मोर इम्पॉर्टंटली म्हाका दिसता बाय द टायम क्रिसमस चालू आसतलो लग्नाचो फिवर सिजनूय आसतलो म्हाका दिसता ऑल दीस कपल्स वील कम हियर Dancing अँड टुडे इज सोशल मिडिया जनरेशन दे वील डू रील्स दे वील क्लिक फोटोग्राफ्स विडियोज आय थिंक एक बरी गजाल इज तुमी म्हटलें तशें वचोन स्टार विकतो घेवं नाका घरा कडेन बसो करा म्हाका दिसता तितूर आमी म्हाका दिसता आमचें जें गोंयकारपण आसा आनी एकठांयपण आसा तितूर टायम स्पेंड करपाक पावतले फॅमिली बरोबर टायम स्पेंड करपाक पावतले आनी दॅट इज आय थिंक जर कितें तर एंथनी बाब आनी सुकृता बाय जर कितें सेल करता विथ दीस डेकोर जाल्यार इज दीस आयडियोलॉजी that come celebrate Christmas together. It was indeed pleasure talking to you and I hope everybody, all of my viewers who are watching this program will come visit and click a photograph. Try and count the stars. हांव नको कितपत सक्सेसफूल तुमी आसतले बट इट्स ऑलवेज गुड बिकॉज बारीक जर पळोवपाक गेल्यार खूब स्टार्स आसा यू कांट इवन इमॅजिन द नंबर ऑफ स्टार्स दॅट आर देर एंड when you see those stars also imagine and wonder the kind of efforts these this couple has put in to get this beautiful decor up. It was pleasure. Thank you very much. Thanks a lot. And man, yes sir. सर थँक्यू व्हेरी मच फॉर प्रटेंड माझे येयले पावटी घेतात आनी म्हाका इतलो वयर काडटात चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा हांव तांकां Pleasure. तुमकां दोगांयकूय यू नो कॉम्प्लिमेंट्स ऑफ माय सीजन ऑफ द सीजन आनी देव तुमकां बरी खुशालकाय आनी बरी भलायकी दिवं देव बरें करूं देव बरें करूं सर आनी मेरी क्रिसमस थँक्यू ऑल ऑफ गोवान पीपल आनी हॅपी न्यू इयर आनी म्हाजेर येवन चोवन म्हाका एक खुशालकाय दियात चड देव बरें करूं प्रटेंड एगेन